तुमकां नमस्कार. आयज आमी आसापूर चांदेल आयज आमी डोर टू डोर कॅम्पेन चालू केल्ले आसा आनी जे आयज आमच्या राघोबा कांबळे हो आयज आमचो झेडपी बऱ्यान बऱ्या उमेदवार आसा आनी आयज आमी डोर टू डोर वचोन सगळ्या लोकांक सांगपाचें आसा कितें बीजेपी सरकाराचेर कमळाचेरूच तुमी शिक्को मारचो, कित्याक लोकांक खबर आसा कमळान जे आयज बीजेपी सरकारान आयज जें काम केल्लें आसा तें लोकांच्या दोळ्या मुखार आसा. ताका लागून सगल्यांनी 20 तारखेर कमळाचेरूच वोट करचें आनी भोवसंख्येन हो सीट जिखून हाडचो. नमस्कार, हांव राघोबा कांबळे ह्या झेडपी इलेक्शनाक उबो राविल्लो आसा तोरशे झेडपी खातीर. म्हज्या फाटल्यान म्हज्या समर्थक म्हणून, अति खंदे समर्थक म्हणून प्रवीण भाई आसात. त्याच बरोबर भारतीय जनता पार्टी आसा. हांव सगळ्या लोकांक अपील करता की एक फावट म्हाका संदी दिवची आनी 20 तारखेच्या इलेक्शनाक बीजेपीच्या कमळाचेर शिक्को मारून म्हाका निवडून हाडचो अशें हांव सगळ्यां कडेन मागता आनी सगळ्यांचे आशिर्वादूय मागता. भारतीय जनता पार्टीचा, भारतीय जनता पार्टीचा. भारत माता की जय! भारत माता की जय! वंदे वंदे. हम तुम्हारे साथ हैं. राघोबा सर, तुम आगे बढ़ो. हम तुम्हारे साथ हैं.